भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 107 verse 20 as सकाळीच्या वेळार देवाचे उद्धार आमकां म्हणटा. किर्तनांत 107 अविस्वर ओळी 20 म्हणटा की अपुर्बेन आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. आज म्हणटा की अपुर्बेन आज 90 आनी 5 दिसाच्या ह्या भासोणेंत एक अपुर्बायेचे उतार अशें आसा की पण आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली म्हळ्यार देवाच्या उतरान जीव आसा, देवाच्या उतरान सकत आसा, देवाच्या उतरान पदवी आसा. आज म्हणटा तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. एक घडीभर हे सकाळीचे वेळ आमचे दोळे धांपया. दिव्या अर्गा आमच्या देवाक सकाळीचे वेळ ताचे उतार आमी आयकते आसाव. ताचे उतार वाचते आसाव. ताचे उतरान सकत आसा, ताचे उतरान जीव आसा, ताचे उतरान पदवी आसा, ताचे उतरान बोळ आसा. तसल्या देवाच्या महिमेंत उतराक ताका आमी अर्गा दिवया, वाकण्या. आपले उतार धाडून ताणें आमकां हर एक दिसा तो बरें करते आसा, समाधान दिवन आसा, आमकां धैर्यादी करते आसा, बळवंत करते आसा. आज तो आमचे कडेन उलयता. ताका आमी अर्गा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकण्या, ताका आमी दिनवासया. म्हज्या मोगाचे न्हू भोव अपुर्बायेचे एक घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. 2 देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळांनी हाडया. पळया एक किर्तनांत अविस्वर 107 वळी 20 वाचया आमी. Psalm 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. जीव ताणें नासांतलो निवारलो. अनेक उतार Psalm 119 verse 68. पळय Psalm 119 verse 68 पयले केदार उतार म्हणटालो. पळय तूं बरो आनी बरो आनी बरें तें तूं करताय. बरें तें तूं करताय. तूं बरो आनी बरें तें तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं करताय. बरो देव आमी जायते पटी म्हणटा बरो देव केदींच वायट करिना. हांगा म्हणटा की तूं बरो
आणि बरें तेच करते. देवाचे गुण बरे आणि बरेपण करचे मात्र देवाचे गुण. देवसार खोटो पातकी आणि हर एक दिसा ताचे काम विपाड करचे, दुस्मान काय घालचे आणि सगळे डिस्ट्रॉय करचे, नाश करचे हे देवसाराचे काम. देवाचे काम बरे करचे, उबे करचे, बळवंत करचे, आरोवन दवरचे हे देवाचे काम. म्हणजे मग न्हू एक घडीत हांव तुमच्या म्हाका टेस्टमनी दिल्ली ह्या भयणीन ब्रदर म्हाका दिवंक जायना प्लीज तूं दी. ही टेस्टमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरतां. तांकां एक विलेज आसली, तांकां एकच भुरगो, दुबळी फॅमिली, एक ल्हानशें तोट आसा आनी तांणी म्हज्या मोगाचें न्हू एक बरी एक तांणी आतां बरी व्हडली गायो मेळटात आनी तांणी एक गोरवां पोसूंक सुरू केली. सुमारे 5 गाय लॉनार हाडली आनी एक बरो गोठो बांदलो. एक 2-2.5 लाखाचो आय थिंक अशें बरो गोठो बांदलो. आनी गोठो बांदून ह्या गोरवांक 5 गोरवांक लॉनार तेणी गाय घेतली. म्हज्या मोगाचें न्हू अशें थोडे दीस बरे गेले. बरी दुदाची गायो आनी कंटिन्यू घोव सकाळी दनपारां वाटेवर दूध विकतालो आनी इल्ले थोडे पयशे ताणें कमयले. 4थ्या म्हयन्यांत एक गाय सीक पडली. पळय तिचो भावार्थ, एक गाय सीक पडली आनी म्हज्या मोगाचें न्हू ही सीक पडली गाय 2 दीस मरण पावली. एकदम देदस्पर जाली ती, एकदम देदस्पर. बरी दूध दिवची गाय एकच पटी मरण पावली. ही कितें करचें म्हूण कळोना. देदस सगळी आनी कोण कोण आयिल्ली आनी म्हणा लागली की हो गोठो सामाना कोणाकडेन हाण पळया. कोणाक हाण पळयले आनी म्हणलें की ना हो बांदिल्ली सुवात जागो ही रीत वाटेवर तुमकां कळीत आसा तें सारकें ना. आतां कितें करचें. ऑलरेडी 2-2.5 लाख घाण जाला आनी उरली 4 गोरवां आसात. आतां कितें करचें. तांणी ती सोडले आनी दुसरे आनीक बांदले. पयशे ना तेंचे रीण काडले. कितले ह्या गोरवांक पोसच्या खातीर तांणी आनीक गोठो बांदलो. आनीक गोठो बांदल्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू त्या गोठ्यान गाय गोरवां मरूं ना. बट आनीक प्रॉब्लेम जानवरां मरूंक ना. बट आनीक प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार किरणट्यो. तुमकां कळीत आसा किरणट्यो. दूध काडूंक जायना तितल्यो किरणट्यो. कितें कितें वखद कितें कितें सगळें घाले जाल्यार किरणट्यो उणी जायना. आनी ती देदस्पर जाली. आतां दुसऱ्यांक आनीक लाडले. तोय म्हणालो ह्या खंयच्याय सुवातेर तुमी गोरवां पोसल्यार तुमची गोरवां उद्धार जायनात आनी आनी तुमकां कितें ना कितें प्रॉब्लम्स आसा. त्या खातीर गोरवां पोसचीत तुमी बंद करून सोडा. आनी निर्धार घेतलो आनी कांयच उपाय ना. आमी जानवरां विकया आनी कितें म्हण मुखार करया. तितल्याकच कोणें मागण्याचो व्हिडियो दिलो. हे मागणें तेणें आयकूंक त्या दिसाचे उतार आसले इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50:4 ओळी 17 आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 17 तुज्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जायना. ताका लिंक जावन जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 पळय वाचचें घडी. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 त्या सुवातेर आमकां म्हणटा की धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. तांतू बरयल्लें तें तुवें सत्रान पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातले. सर तुज्या कामान सुफळ जातले. सगळे बायबल कोटेशन वाचले. दनपा 3 मागण्या तेणे भाग घेतले. म्हज्या मोगाचें न्हू तांकां बरोसो आयलो गे. सडनली बायल घोवा लागी म्हणा लागले की आमकां प्रॉब्लम्स येयला. आतां एक 4 म्हयने येता. हाचे पयले आमी गांवची गोरवां पोसतालीं, गांवची जानवरां पोसतालीं. ना किरणट येवनात. आमची गोरवां मरोन पळोवन तेच ना. आमच्या जाग्यार समस्या नासले गी. आतां अचानक समस्या आयले गी ना. कितेंय प्रॉब्लेम आमी आसतना मागणें करया. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीचो भावार्थ पळया. ह्या भयणीन 3-4 मागणे गोरवाच्या गोठ्यान. आमकां एक इल्लेशें हांसो दिसतालें. इवन फाणी म्हण दिसतालें. म्हणल्यार एक जोक्स टायप. तिणें म्हणलें की सोम्या आज हांव आराधन करता. ह्या जानवरां मदीं 4 गोरवां आसात. दिसपडटो ग्रास आमकां तांतूंतल्यान वचूंक जाय. आज आमी कश्टान आसा. आमकां दूध काडूंक जायना. सगळे आंगार किरणट्यो चडटे आसात. सोम्या तुवेंच कितें म्हण वाट दाखयची. 3-4 मागणे तिणें गोरवांच्या गोठ्यान म्हज्या मोगाचें न्हू त्या सुवातेर तिणें मागणें आयकूंक सुरू केलें. 2 दिसा भितर एकच किरण त्या
गोरवाच्या आंगार जावं दी ना मनशाच्या आंगार जावं दी चर्ची नातली मात्र न्ही सगळ्यो किरण त्यो खंय मायाक जाला म्हण कळीत ना सिंपल उतार एक सिंपल म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा म्हणटा की उतार आयचे दिसा पळय आमकां साम चॅप्टर 89 वर्स 34 पळया कीर्तनांत 29 आनी 89 वडी 30 आनी 4 एगडी वाचया आमी म्हजो करार हांव म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना आज म्हज्या हांव तुका उदरगते पावयता म्हणलो देव आमच्या पक्षान आसा आज ताचे उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन आसा की ह्या भयणीन कांयच कळीत नातल्या वेळार खंयचे उपाय नातल्या वेळार तिणें 3 to 4 तिणें त्या गांवान गोरवाचे कडे सोम्या ही किरण आमच्या आंगार चडते आसात जानवरां सतयते आसात एक गाय आमची मरण पावली आनी 4 गोरवां आसात सोम्या होत आमचो दीस पडतो ग्रास आमी ह्या कश्टांत तुका आमी आराधन करता ह्या समस्येंत आमी तुका आराधन करता ह्या कश्टाच्या वेळार तुका आमी स्तुती करता थंय 2 दीस देवाचे उतार जिवे देवाच्या उतारान जीव दिवचे देवाच्या उतारान सकत आसा ती म्हणाली ब्रदर बेजार पावा नाका आमी 3 to 4 गोरवाचे कोणार हांवें सांगलें म्हाका कांयच ना ऑलरेडी तुमचे टेस्टिमोनी तुमचो भावार्थ तो तुमचो भावार्थ अशें म्हाका परतून पळय उतार म्हणटा की आज नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 पळय नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय मन बदलूंक मनशा सायबाचो तो काय मनशा सायबाचो न्हय फोट मारूंक देव मनीस न्हय आनी मनशा सायबाचो न्हय तो मनीस आमी घडये बदलते रावता देव जे कितें बसयता ते आमच्या जिवितान करता म्हज्या मोगाचें न्हू आज तर ताचे उतराक आमी कितलो मान दिते आसा ताचे उतर आमी कितले वाचते आसा आमी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड मात्र न्हय ओन्ली प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड मात्र वाचा काल राती म्हज्या मोगाचें न्हू हांव जुजेची सगळी हिस्ट्री घेवन बसलो सगळे जुजे जिवीत परतून वाचता देव तुका जिवाळ करता वाचता देवाचे उतर तुज्या हाडांनी शिरेनी घाटा येता देवाचे उतर वाचता जे कितें नेगेटीव थिंकींग फेलियर म्हणजे म्हळ्यार सलवणी म्हणजे सगळी विशयो तुज्या मोतीत हळसून वेता देवाचे उतर वाचता खंडीत जावन तुका असो भरोसो लागता की हांवें हाताक घाल्लें काम देव पावयता नाच जाल्यार तो म्हाका दुसरी वाट दाखयता हो भरवोसो तुज्या काळजा भितर उपसाता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ही भयण पळय तांचो भावार्थ एक गोरवाचो गोठो लॉस जालो आनीक गोरवाचो गोठो लॉस जावंक दिवना देव तांच्या पक्षांत रावलो काल्पनीक काणयेचेर भरोसो दवरच्या विशयांत देवान तांकां कळीत केलें मात्र न्ही थंय तो सुटका लागून देवान आपल्या मोगान हाडून 2 दिसां भितर सगळ्या किरणटेच्या व्हडल्या सैन्याक देवान धांवडोवन सोडले त्या खातीर तुज्या विरुद्ध वापरून गेलेली खंयचीच हात्यारां सफळ जावची ना त्या खातीर म्हज्या भियानाकात आयचो दीस आराम करता जेजू क्रिस्त नांवाचेर देवाच्या उतराचेर पात येवन ताचे थंय एक जावन दीस आराम करया खंडीत जावन आमी बळवंत जातले 4 म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक त्या गायनात भाग घेवया ताका आमी अर्घ दिवया वाकणया 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया महाकार्या केल्यान सर्वेस्वरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान मर्सोना वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस por देवाकाच दिनवासन गावया
दिसाय सोबोरतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सोडवोनान मुजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वेस पोर देवाकास दिन वासून गावया दिसाय सोबोरतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकास दिन वासून गावया दिसाय सोबोरतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकास दिन वासून गावया दिसाय सोबोरतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकास दिन वासून गावया दिसाय सोबोरतो उल्हासान गावया दिसाय सोबोरतो उल्हासान गावया दिसाय सोबोरतो उल्हासान गावया. हांव बेंगलोरांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साथ दिवंक सोदतां. म्हज्या पुताक सेकंड PUC 94.6 मार्क मेळिल्ले. ताची आशा आशिल्ली की ताका 95 अबोव जाय म्हण. तशें आसता आमी ताच्या हिंदी पेपरान ताका इल्ले उणे मार्क आशिल्ले पूण रिवॅल्युएशनाक गेले. तशेंच आमी डिवायन मर्शींतल्यान वर्ड ऑफ गॉड काडून घेतले ते आमी रिपीट करनाशिल्ले. हांव अशें आसता ताजे रिजल्ट येताना ताका 1% चड जावन 95.6 मार्क मेळ्ळे. तशेंच ताजें CET एग्जामी बऱ्या तरान जावन ताका CET ती बरे मार्क मेळून ताका बरें एक इंजिनियरींग कॉलेजींत एडमिशन मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां आनी होग लाभ. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक्यू. हांव पुत्तूरतान उलयतां. हांवें आनी म्हज्या पुतान ताका दुबयंत बरें काम मेळच्या खातीर पिटिशन घाल्लें. ताका किर्तन 91:15 किर्तन 29:11 रिपीट करूंक सांगिल्लें. हांव म्हजो पूत आनी आमच्या कुटुंबाची ह्या पासून सदां मागतलां. 4 म्हयने उपरांत एका व्यक्ती मुखांतर ताका बरें काम मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां. ह्या पासत आमी देवाक अर्गां दितां. आमच्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. 5 पासून आमी जाणटले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लयचेक पडचो ना. सेकंड थेसलोनी चॅप्टर 3 वर्स 3. पूण तुमी सदांच विश्वासी तो तुमकां बोळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशें तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 वर्स 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यान उक्तें जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. हांव सिस्टर फ्लोरेन्सिया काण्यान उलयतां लूस कॉन्व्हेंटाचे. हांव 5 म्हयने जावन पाटीच्या कण्याच्या दुखीन वळवळटली. आस्पत्रेक गेल्ल्या वेळार पाटीच्या कण्याचे MRI काडून पाटीचे कण्याचे गांच सुटलात म्हणून म्हाका कळ्ळें. तांणी म्हज्या भावाचे दुये फोन करून विचारलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव रिपीट करनासली. आतां म्हाका इल्लें बरें फोन लापलां. देवाक अर्गां जावं. प्रेज जीजस. थँक्यू जीजस. एंड ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव मस्त उपकार बावडटां. म्हजें नांव मेरी एंथोनी पेस. हांव लंडनांतल्यान उलयतां. पयलीं सावन आसा म्हज्या ब्रिटीश पासपोर्टाची पिटिशन घाल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनात आसली. पासपोर्ट जावन आयलो. इल्लो टायम लागलो. दुसरी सक्सेस जावन आसा. म्हजे भांगाराचे कोंत भायर पडले.
हांवें ताका पिटिशन घाल्लें. दुसऱ्या दिसा तेंय मेळ्ळें. तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भावाची दुवेची ऑटिस्टीक. तेंगे जालाय कोणाकी ब्लड चेक करूंक सोडिना. मस्त बरी आमी ट्राय केल्लें पूण ताणें सोडूंक ना. मागीर हांवें पौर्णिमाणे ब्रेस्तार हांवें ताचें पिटिशन घाल्लें. सोमारा दीस ताणें तें ब्लड चेक करूंक दिलें. देवाक अर्घ आनी होगलाक महिमा. आनी ताणें आमच्या पासत मागिल्ल्या प्रकाशाक आनी प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आज ब्रेसरचो दीस जावन आसा. देवाक अर्घा दिव्या आयच्या दिसा. ह्या दिसा देव आमकां राखून दी, सांबाळून दी. हर एक वायट विघ्नांतून म्हज्या मोगाचे न्हू तो आमकां राखून व्हरूं दी. बापा तुजे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. आपले उतार धाडून तूं आमकां बरी करता आसाय. हर एक दिसा तुजे उतरां जीव मेळटा, भलायकी मेळटा. आमची अस्कत काही इरारे बेजारे पयस वता. बापा आज आमी तुका अर्घ दिता आसतना बरी भलायकी आमकां फावो कर. हाता गेल्ली कामां पोंता पावय. आमच्या विरुद्ध आयलेली सगळी वायटपण, अनकाराची, काळोखाची, पिडेची असली खरका आमकां सोड नसूं दी. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या भगवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. बापा आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक वर्त्या सक्त्यान भर. सगळे उठ्ठा आसतना जांफळो तांकां उठोवंक नाका. इवन खंयचे पिडेक सांपडला तर आळसाय ही सगळी सोड नसूं दी. आनी सर्गीची सकत आमच्या भुरग्यांचेर, तरणाट्याचेर वतय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ब्रेसरोचो दीस दनपारां 12:30 थावन 6 वरां पर्यंत विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरताले आमी. सगळ्या संवसार खातीर माग्यांक, कॅन्सर पिडेस्त खातीर माग्या, परत मणिपुरान चलच्या सगळ्या उसांबळे खातीर माग्या, रशिया आनी युक्रेना खातीर माग्या. वेळ आसली येया. कावन्सिलींग येतली बाबा तुमी बसा वेग घेवन सुमे सांगाता बसून संवसारांतल्या जण एकल्या लोकां खातीर माग्या. सांजे 6:30 तावन 7 मिस 72915 इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रेयर. त्या खातीर आमी जण एकले भाग घेवया आनी सुमेची परती सकत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. हांव बेंगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. गळे केल्ल्याक पश्चातापवतां. आमी कोरोना टायमार एक बिझनेस घाल्लें. थोड्या कारणां निमती त्या बिझनेसांत आमी फाटीं सरल्या. आमी त्या बिझनेसा लागीं 4 लाख भांगार दिल्या. एका वर्सा उपरांत पाटी विचारल्याक 2.5 लाख दिल्यार आमी तुमचें भांगार पाटी दिता म्हूण सांगलें. आमी कितें करचें म्हूण कळना. हांव फाटल्या 1.5 वर्सां तावन डिवायन मर्सीचें ग्रूप मागणी आयकतलीं. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करतलीं. विदीन 6 मंथान तें भांगार म्हाका पाटी मेळ्ळें. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. थँक्यू जिजस. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या पुताची. तो इंजिनियरींग शिकतलो. म्हाका इंजिनियरींग मस्त कश्ट जाता. इंजिनियरींग सोडटा म्हूण आमकां इरिटेशन करतलो. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करतलीं. आतां तो सगळे सब्जेक्टान पास जाला आनी ताका आतां मस्त इंट्रस्ट आयला. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवा आनी तांकां देवाचे देराळ आशिर्वाद मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हगे एक साक्ष दिवपा आसलोली आनी हांव ती साक्ष दितां. आनी साक्ष म्हळ्यार म्हगे तुयेलें काजार कसली आडखळ नासतना बरे भाशेन तेंगेलें देवान हे काजराक कसली आडखळ नासतना तेंगे बरे भाशेन काजार केलें म्हूण हांव देवा आर्गां दितां. आनी देवान म्हाका भायल्या पॉलिटेसान हांव काम करतां कुवेट. देवान म्हाका जायतीं देणी दिल्या आनी देवान म्हज्या घोराब्याचेर म्हज्या भुरग्यां सगळीं मिजमितां केल्यान. आनी तशीच हांव देवा आर्गां दितां आनी देवा दिनवासतां. कित्याक तेणी जायतें आमकां दिलां देखून. आनी तशीच हांव दुसरी म्हजी साख दितां. म्हज्या पुताकूय एक बरी सिरीस दिवन जेन्ना तो आतां बरे भाशेन काम करता. 3 म्हयने जाले बरे भाशेन तो आपलें काम करता. देवा आर्गां दितां आनी देवा दिनवासतां आनी वाखाणटां.
तशी देव बरो करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक. तेमी आमकां देवाचें उतर दिवन आमचो घराबो, आमचो कुटुंब, आमच्या कुटुंबाक सगळें बरेंपण देवान दिल्ल्या पासत हांव आर्गां दिता आनी दिन वाचतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस. God, our loving Father, I thank you for the wonders you worked in the life of my nephew's daughter. She was studying in class 6. As she was writing the exam, I had asked Brother Prakash and his team to pray for her so that she may do her exam well. And the words were given to me. Wisdom 7:7. Philippians chapter 4 verse 13. I was going on repeating these words, and other day she got her result and she passed in good marks. For working such a miracle in our life, I remain grateful to God for His wonders, for His love, for His care that He is showing us every day of our life. I also thank Brother Prakash and his team for constantly praying for us without ceasing. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify Jesus. हांव जोशनी ब्रह्मावतावन उलयतां. पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्गां दिता आयचो दीस फावो केल्ल्या खातीर. डिसेंबरांत हांवें UK युनिवर्सिटीक शिकोवंक अप्लाय केल्लें. एक इंटरव्यू पास जावन सीट कन्फर्म जाली, पूण आनीक इंटरव्यू आसा म्हूण मेल आयलें. आनी इंटरव्यू फेस करूंक धैर्य आनी बोल जायचे म्हूण. तशेंच म्हजे विजा आनी म्हज्या न्हवऱ्याची विजा खंयचीय आडखळ्यो नासतना बऱ्या रितीन जावचे वरी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. विजडम 7:7, फिलिपिन्स 4:13, इसाया 11:2. आनी आमी सदांच रिपीट करनासल्या. मस्त अप्स एंड डावन्स आयले, पूण आमी धैर्य सांडी नासतना रडून मागल्या. आज म्हजी विजा येवन हांव UK पळोवन करून आसा आनी तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याची विजा एप्लिकेशन प्रोसेसार आसा. इतले व्हड जाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरें मागता. देवाक जावं अर्गां, होगलाप आनी महिमा. देव बरें करूं.